काल एक इन्सिडंट जालो राजेश बाबू, एका महिलाचे घराचेर मनीषा म्हणटा तेजे घराचेर अटॅक जालो, तेजेर तुमी रिएक्शन कशें पळयता? गोंयान महिला दिना निमित्त सरकारान आणि त्यांच्या आमदारांनी भरघोस कार्यक्रम केले प्रत्येक मतदारसंघात. ते त्यांचो भाजपाचो एकूच एजेंडा आसा, ते म्हणटा कशें करून महिला सुरक्षीत रावपाक जाय, मॅक्झिमम महिलांची ज्यो योजना आहा त्यो महिला पर्यंत पावपाक जाय, महिला म्हणजे तेंची भुरगीं स्पेशली चेडवां सुरक्षीत आसपाक जाय, हो तेंचो एकमेव एजेंडा. आतां जेन्ना कालची घटना पळयल्या रातची एखाद्या बायलेचेर ज्या घराचेर वचून दगडफेक करप हें कितकें बरोबर? ज्या 70 तालुक्यान ती रावता त्या 70 तालुक्यान जो आमचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत प्रताप सिंग राणे, तेजे कडेन महिला बाल विकास कल्याण खातें आसा. हेजे वयल्यान तुका कळून येता विश्वजीत बायलां बद्दल सेफ्टी कितको सिरियस आहा तो. खरें म्हणशाल हे गोश्टीचो निशेध करपाक जावो, कित्याक एखाद्या बायलेचेर घरार वचून एटॅक करप, तेजी ल्हान भुरगीं आसता त्या घरान, त्या भुरग्याचेर कितें परिणाम जालो आसतलो? हो भ्याड हल्लो म्हणटा हांव. काळोखाचो फायदो घेवन अशा समज कोणी सरकारा भितर उरलो म्हणजे तुमचे कडेन उत्तरां आसना पळय तेन्ना अशें मागीर तुका हल्ले बिल्ले करपाक सुरवात जाली. आतां सुरवात जाल्ली आसा. सरकाराक जेन्ना विरोध सहन जायना पळय सरसर असले भ्याड हल्ले करपाक करतले. हेच्या फुडें प्रत्येकान शादूर जावपाक जाय. रात्र वैऱ्याच्या जागते रो म्हणटा पळय तशी परिस्थिती येवपाची आहा गोंयकाराचेर. आतां मनीषा उजगांवकर हांव कितकीं वर्सां पळयता, वैयक्तीक केन्ना केन्ना मेळोंक ना. प्रश्न कसो आसा, जेन्ना तूं एखाद्या समाजान वावुरता पळय अन्याय विरुद्ध प्रत्येकान उलोवंकूच जाय. हेजो अर्थ आहे न्हू कितें बाबा तेणें उलयलो म्हणजे तेच्या घराचेर हल्लो करप, तेजेर हल्लो करप. एखादे बायले मनशाक खत्रेचो बाबा भियालो. अरे तूं येदे व्हडले महिला मेळावे करता त्या जाग्यार जवळ जवळ 10,000 20,000 बायलां आसता, एका मनीषा उजगांवकराक तूं भियालो म्हणजे 70चो बाबा खंय उरलो? तर 70च्या बाबाच्या घराण्याक हे बाबा इतिहास आसा. जो 70चो बाबा आसा तेजो वडील आसा पळय बाब आमचो प्रताप सिंग राणे, तेणी नावलेलो की मेळिल्लें आसा. जेन्ना पळय तो मुख्यमंत्री आसलो गोंयचो न्हू, तेजी प्रशासनाची पकड आसली, पण अशें खालच्या पातळीचेर तो राजकारण करनासलो. हे विश्वहितान खंय तरी लक्षांत धरपाक जाय आनी बापायची जी नावलौकीक आसा पळय ताका कमी करपाचो प्रयत्न करूंक जायना. आयज खरें म्हणशाल्या ज्या मनीषा उजगांवकर फाल्यां आनी कोण जातलो? अरे मनीषा उजगांवकर ही एक बायलेक विशय भियालो. एक बायल मरे, बायल मनीस मरे. विरोध करा रे, ताका प्रत्युत्तरां दिया. हल्लो करून तुमी लोकांक गळचेपी करपाचो प्रयत्न करच्यो सरकारान. गोंयच्या लोकांक आव्हान करता, प्रत्येकाक भायर सरा. हो सरकार आतां तुमचेर असलेच करपाक लागतलो, कित्याक सरकारा कडेन उत्तरां ना. महिला दिना निमित्त अशें तर तुमी साध्य करून एकाचे महिलेचेर घरेचेर रातचो जर हल्लो करता आनी तिका प्रेशरायज करूंक सोदता जाल्यार खंयचोच गोंयकार हें सहन करपाचो ना. एक प्रश्न आसा की तेन्ना भाजपा एक नारी शक्ती म्हणून एक प्रोग्राम घडयता, जाल्यार असले हल्ल्याचेर तुमी कितें म्हणटा? हांव तुका तेंच म्हणटा मरे. अरे तुमचो देशाचो पंतप्रधान तो सुद्दां म्हणटा न्हू, महिला आमी स्ट्रॉंग जावपाक जाय. आमी महिलां खातीर 33% रिजर्वेशन दवरता म्हणजे स्पेशल अधिवेशन आपयले. हेजो विचार कर. हांव तुका तेंच म्हणटा न्हू, तुमकां तर महिलांक तर 33% रिजर्वेशन दिवपाक जाय ना, हे तुम्ही महिलाच्या घरा रातचे हल्ले करतले. हितून हल्ले रिजर्वेशन खंयसर तर आयज हांवें शिवोलेचे आमचे आमदाराक पयलीं गेले लुबो ताका पत्रकारान प्रश्न केलो की कारापूर साखळेचे महिला पळय आतां आंदोलनाक बसल्या न्हू, तांकां तुमचो पाठिंबा वयतली काय ना? ते उत्तर निरोत्तर ती. आनी थंय तेले लोक म्हणटा कितें काँग्रेसच्या अगेन्स्ट उलयता. तांकां तोंड आसा काँग्रेसच्या अगेन्स्ट उलोवपाक? हांव खंयच्या पक्षाक बांदिल्लो ना रे, पण हांव म्हणटा कितें ज्या पक्षा खातीर तुमी आमदार जावन एसेंब्लीन थंय पावल्या त्याच पक्षार तुमी उलयता. मात नितिमत्ता दवरा रे. तुमकां शक्यच ना तूं आमदार जावपाक. अशे आमदार जे 8 जाणां एसेंब्लीन पावल्या पळय काँग्रेसी खातीर पावल्या, नाल्यार तेंच्या आयुश्याची आमदारकी नासली. उरलो प्रश्न महिलाचो सुरक्षेचो. हे जी काल घडणूक जाल्या पळय तेजो खरें म्हणशाल्यार हांव निशेध करता आनी सरकारान तेंचेर कारवाई करपाक जाय. आयज म्हाका फाल्यां तुका सरकार काय कायमचो तांबडोपट घेवन येवना. आयज दोतोर आसा, फाल्यां आनीक कोण येतलो, हें रुटीन सगळें सरकार प्रोसेस. हो आमी पयला रे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे आयकले, प्रताप सिंग राणेक पयला, सार्दीन पयलो रवी पयलो, प्रताप सिंग राणे पयलो, रवी नायक पयलो, मागीर मनोहर पर्रीकर पयलो, दिगंबर. अशें केन्ना जायनासलें. खंय तरी ताळतंबे दवरा सरकारान. डॉक्टर प्रमोद सावंत आव्हान करता अशें करूं नाका. लोकां कडेन वचा, लोकांचे प्रश्न सुटावचो प्रश्न करा. अशें लोकांच्या घराचेर हल्ले करून तुमचे प्रश्न सुटावो जावचे ना.